जेसूची आल्या दोर्या ओजो तुजी मागूंक आमकां आयको तुजापचो मेस्ताची दोयर मागूय गरज आमची दोयर मागूय गरज आमची तुझे सुशी आयल्या दोर्या ओपून तुका महिमा हाडटा गावतून देवा तुजी सोमेसाचेर गागुबीची सोमेसाचेर गागुबीची. भाव भयणीनो देव बरो दीस तुमकां दिवं. देवाक दिनवास देवान आमकां एक दीस दिला. ह्या दिसाचो फायदो काडूंक शाणेपण दी म्हूण आमकां आयचें मिसान मागुया. हें मीस आमी भेटयता आयचें जुजे फेर्नांदीस ताज्या आत्म्याक देवान ताका आपोवन व्हेल्यार एक म्हयनो जालो. खेरीतपणी ताजे पासत हें मिसान मागुया. ताजे पासून मागता आसतना मागूंक लायलां आयज बर्थडे कार्मीन ड्रॉपीस तशेंच एश्विन गोंसाल्वीस आनीकूय कोण बर्थडे मनयता तांचो उगडास हें मिसान करुया, तांचे पासत मागुया. तशेंच कोण आपल्या काजाराचें वरस भेटयता तांचे पासत मागचें, भोव करून कोण दुयेंता तांचो उगडास करुया. एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भशेन वांटो घेवचो. आयज पयलो संक्रार आमी जेरूच्या काळजाचें हें मीस आमी भेटयतले. बरे भशेन वांटो घेवया. सर्व बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा, देव बापाचो मोग, पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. पयलें वाचप हेब्रेवांक बरयल्ली चीट. तो बरयणार आमकां सांगता मोग करात एकामेकाचो. जेजून संवसारान आसतना होच कायदो दिला आमकां, फकत मोग करात. मोग करात म्हणजे वायट कितें करचें आहा, वायट कितें येवजिपाचें आसा हें सगळें वायट पयस करात, बरें मागात, बरेपणान चलात. हो जावन आसा व्हडलो आमचो कायदो क्रिस्तांव धर्माचो. हें आमी समजूंक अशें एकामेकाच्या मोगान, जावं गोच्ची शेजारी साबारी इवन दुस्मान तांचे थांय मोगान आमी जिवंक ह्या आयच्या मिसान शाणेपण मागुया. हें मागणें आमच्या देवाक मानूंक पातकी म्हूण ओडकुया. सगळें आमच्या गुऱ्यांचें देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट हाताळून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोत विधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. काकुत्सरा बापा आमच्या पातकां पासत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाचें प्रेमी दिरबी तूं आमचेर ओतयताय. शेवट पर्यंत आमचो मोग केलेल्या ताजे भोव उदार काळजाची आमचे जिणेंत खरी भक्ती आमी करूंक, मोगान ताका सगल्या पातकाचें फारीकपण दिवंक आनी मोगान उदार काळजान ताचो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण तुज्या लागीं मागता. आमच्या आसम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजी सगळीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया. हेब्रुवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणी न्हू, एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियेयात. वाटसुरांक बिराड दिवंक विसरूं नाकात. अशें करून थोड्या जाणांनी नकलो जावन देवाच्या दुतांक आपले घरांनी घेवन तांचो परामोस केलो. कोयदी जाल्ल्या बरोबर तुमी कोयदी जाल्ले भाशेन बोणकोनीत आसलेल्यांचो उगडास करात आनी पिडापीड सोंसतात तांचो उगडास करात, कित्याक तांचे भाशेन तुमी आजून संवसारांत आसात. सगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची भास कोत नासतना सांबाळची, कित्याक पोजड्याची आनी पोतवाऱ्यांची देव नीट करतलो. तुमची चाल इमटेपणाची जावची न्हय आनी तुमचे कडेन कितें आसा तितल्यानूच तुमी दादोशी जावची, कित्याक देवान आमकां सांगलां, हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. तर आमी विस्वासान म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा, तर कसली भिरांत? मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? तुमकां देवाचें उतर परगट केलां त्या तुमच्या वडिलांचो उगडास करात. ते कशे जियेले आनी वावुरले ते नियाळात आनी ताच्या भावार्थाची देख घेयात. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदांकाल तोच. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. ह्या देवाचो उच्चाक तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. केदी लस्करां म्हजे मुखार उबी रावूं, म्हजें काळीज गोट रावतलें. झूज लढाय म्हजेर उप्रासल्यार पर्यान तीर आसतलो म्हजो आत्मो. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. तूंय आपल्या माटवांत म्हज्या आकांताच्या दिसा तो म्हाका आसरो दितलो. भितर आपल्या तंबूंत म्हाका लिपयतलो, कोडपाचेर म्हाका उखलून दवरतलो. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सर्वेस्पोरा, तुजें मुखामळ लिपोवं नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सगळी उबी रावया. सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा सोय सोय. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सोय सोय सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मार्गो पर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजूचें नांव गाजतालें देखून हेरोदूप राजाकूय ताची खबर पावली. कांय जाणां म्हणटालीं स्नान दातार जिवन मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, देखून हाचे लागीं विजमितां जातात. पूण दुसरें म्हणटालीं तो एलिजा, आनीकय हेर कोण म्हणटालीं तो एक प्रवादी, प्रवाद्यांतलो एकलो. तें आयकून हेरोदीन म्हणलें, हांवें गोमटी कातरूंक लायलेलो जुवांव तोच मेल्ल्यांतलो जिवन जाला. तर हेरोदियस नांवाचे आपले बाबाचे फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुवांक धरलेलो, कोडे सांकडी बांदून बणकोनीन घातलेलो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुजे भावाचे बायलेक तुवें दवरल्या तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसाचें काळजान ताजो राग शिजतालो. ती ताका जिवेशी मारूंक सोदताली, पूण ताका तशें करूंक मेळोन आसलेलें, कित्याक तो सात्वीक धर्मूच मनीस म्हूण जाणा जावन हेरोद जुवांक भियेतालो, ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सोदतालो, तरी खुशी मनान ताका कान दितालो. अशें आसतना बरी एक संदी सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरांक, सभावाद्यांक आनी गलिलेयाच्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांक एक जेवण केलें. तेच हेरोदियासाची धूव येवन नाचली. हेरोदीक ताच्या सांगात्याक जेवतल्यांक एकदम ती मानवली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हज्या लागीं माग, हांव तुका तें दितलो. आनी असो सोपूत दिलो, मागीर तितलें दितलो म्हजे राजवटकेची ओत पासून जाल्यार. भायर वचून आवयक तिणें विचारलें, कितें मागूं? जबाब तिणें दिलो, स्नान दातार जुवांचें शींच माग. वेगीं वेगीं भितर सरून तिणें अशें मागलें, स्नान दातार जुवांचें शीस एका ताटार घालून तुवें म्हाका आतां दिलेलें जाय. राजा दुखाबरी जालो खरो, पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे विद्येक पडोन चेडवाक दिलेलें उतर मोडूंक ताका खुशी नासली देखून एका चौकीदाराक आपोवन हाडलो. जुवांचें शीस एका ताटार हाडूंक ताका लायलें. ताणें वचून बणकोणी ताची गोंटी कातरली, शीस ताटार घालून हाडलें, तें चेडवाक दिलें, तिणें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. हें आयकून ताजी शीस आयलें, ताजी कूड व्हरून ताणें एके समाधीन निकी पिली. क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. बसा. भाव भयणीनो, पयलें वाचप एब्रामाक बरयल्ली चीट, आनी हे चिटीन हांव बरयणार आमकां एक एसे कशी दिता मोगाची. आमी जेजूच्या तोंडांतलें साबार पावटी आयकलां, धर्माचो व्हडलो कायदो खंयचो. आमी क्रिस्तांव मनशां, आमी जायते फावटी धर्म म्हणचें कितें समजता, वडेक जायते मागणी करूंक, जायते राजारां करूंक, जायते उपास करूंक, अशें आमी बरें क्रिस्तांव म्हूण समजता. तो जेजूक संवसारी जिवितांत ताका विचारलें, धर्माचो कायदो खंयचो? जेजून सांगलें, धर्माचो कायदो आनी व्हडलो कायदो, मोग कर तुज्या पेल्याचो, बरें कर तुज्या पेल्याक, जाता पळय तितल्यान दुसऱ्याक बरें कर, बरें उलय, बरें चींत, बरें सांग. हो जावन आसा धर्माचो व्हडलो कायदो. आनी जेजून सांगलें. जुदेवा मदें तांचे राबाय टिचर आसलेले शिकोवपी एकलो फामाद तांचो हिल्लेल. हिल्लेल अशें कोणें वचोन विचारलें, गुरुजी धर्माचो व्हडलो कायदो खंयचो? आनी हिल्लेलान ताका सांगलें, दुसऱ्यान पळय तुका कितें केलेलें नाका, तूं दुसऱ्यांक कयलें नाका. दुसऱ्यान कितें केलेलें नाका, दुसऱ्यान तुका दुखयलो नाका, वायट उलयलें नाका, कितें खबरो केलेलें नाका, हें सगळें नाका, तें दुसऱ्यांक कयलें नाका. बस हो धर्माचो एकलोच कायदो. दुसऱ्यान तुका केलेलें नाका, दुसऱ्यांक कयलें नाका. जेजून सांगलें दुसऱ्यांनी तुका केल्लें केल्लें जाय दुसऱ्यांक कर. इश्टानो, हें बरें काळजान मनान घेवन आमी घरा या. हेका आमी जायते फावटी समजता क्रिस्तांक सोडलो कायदो खंयचो, कोणाक जायतीं देवासपणां करप, जायते हांगा थंय भोंवप, जायते कॅरिजमेटीक ग्रुपाक वचप, थेस करप, हें करप. पूण जेजून आमकां सांगलेलें आहा दुसऱ्यांनी तुका कितें केलेलें जाय तूं दुसऱ्यांक कर. आनी हिल्लेल राबाय जुद्यांचो व्हडलो ताणें सांगलेलें आहा दुसऱ्यांनी तुका कितें केलेलें नाका तूं कोण नाकाय. जेजू सांगता केलेलें जाय कोर, हिल्लेल सांगता केलेलें नाका कोण नाकाय. जालो हो धर्माचो व्हडलो कायदो. इश्टानो, हें आमी समजूंक, हेंच आमी एकामेका थंय चलता भोंवतना करूंक, वायट कोन्ना जावंक, वायट उलयना जावंक, खबरो कोन्ना जावंक, जाय तें आमी करता तें सगळें कोन्ना जावंक. कित्याक हो धर्माचो आमचो व्हडलो कायदो, बरो क्रिस्तांवाचो कायदो. हे प्रमाणे आमी जिवंक, त्याच प्रमाणे आमी चलूंक आदार म्हूण आयचें मिसान मागुया. बसूनच भेटून हें गीत गावया. गायन गावया सी दा बाबा भयणी बापाक भेटून, पान 30 आनी 2, C10 page 32. भावा भयणी बापाक भेटून कांगार नाका रुबे नाका, आपल्या काळजा सोवे वोगून जेजू तुझे गाडीच मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेंत देवा खोशी कुरीस लेगून, मोगान वेगोवन जिवीत सोडून जेजू तुझे गाडीच मागता. जेजू म्हाका खोशी दिता, सगळेच म्हजे बाबाक वता. जेजू म्हाका खोशी दिता, सगळेच म्हजे बाबाक वता. उबे रावया. म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोत बिदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमे आमच्या आनी पवित्र सोबेच्या आदोबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितिवंत पुताचे काळजाचो उतरां व्हडतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमच्या सत्वाक लागून परतून परतून आमी अपमान तुका करता. तर हे बलिदाना वरवीं जोरीच्या विस्वाशी मोगान लागून उदार काकुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां तूं फाव कर. क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. आमचे काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय बादता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. हय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोट बिदारा आनी ससनाचे देवा, सरकारी आनी सोरदान जेजू क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताज्या कडवणांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जोर सरवणीचे जोरन संतोसान आमी तान बागोवच्याक आपल्या विल्लेल्या काळजान सरोंडारान सगल्या मनशांक मनशाक आपयता. देखून आतां देवदूतां भोगता आनी सगल्या सांगाती निरंतर आमी सगळीं इस्तुती तुजी म्हणटा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका जय, उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेंच्यांनी पवित्र कर्म आमी वागता जावं ती आमकां आमच्या तुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात. आपलेच खुशयेन कश्ट मरण सोंसूंक वेश्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तो दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या अशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या अशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बॉक्स आनी मेळशाक म्हजे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हजें उगडासाक करात. भारताचो गट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा ज्योतीच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. तुजी कोणा राव शेवतल्या आमकां समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विश्टालेले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरी आमचे गुंवडी बापा, सगळे हे निकी वर्गां बरोबर तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंस धरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या गतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरजोली तुमकां मोल पळोवंक फावो कर. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. मुखार मरे देवाचे मायेत सांगाती भगेन धरम दुता आनी स्वर काडून तुका मानवल्यांत सगळे भक्त बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तायन पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोद बेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका ससणीच्या ससना. आमेन. सर्गीच्या बापाक उलो मारुया. ताच्या पुतान आमकां सांगलां धर्माचो व्हडलो कायदो एकामेकाचो मोग, ह्याच मोगान आमी जिवंक शिकोवंक, दुसऱ्यांक सदांच बरें करूंक, वायट पयस जावंक एकामेकाक आमकां आदार दी म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान आमकां सवस्थाय दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सुरुंड राज जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशांनी मेळत रेखता. आमकां उदार ककुतीन चरपात कंचली सुटोय सोरकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म दिता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल. त्यो कशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची सगळ्यांक. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू खरो देवाचो पूत, दुसऱ्यांनी तुमकां केलें जाय तशें तुमी दुसऱ्यांक सदांच करात अशें हो जेजू आमकां सांगता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक तुमकां आपयल्या. सगळे आमी सुभागी. सोमया, तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या कोमियांक आमी गायन गावया. डी 19 पान 62, डी 29 पेज 62. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे, बरें सांगता तुज्या वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे, सांगता तुया वासा. तुजें नांव घेता तुका मानदिता, काळजांतान सगळी तुका वंदिता. आमचे मोदेर राव जेजू, म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे, बरें सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे, बरें सांगता तुया वासा. तुजो सोद आयकून तुजो मोग म्हजे मोदें राव जेजू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोरे बरें सांगता दुयांव आसा म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोरे बरें सांगता दुयांव आसा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीमोगाच्या संस्कारान आमी वांटो घेतला, ताजे वरवीं स्वयंभवाडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय, अशें तुजे पुता जेजू सरशी ओदीक ओदीक तूं आमकां ओडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सोवें तो खऱ्यान जियेता म्हूण ओडकून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता त्याच तुजे पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. आयज पयलो संक्रांत सांजे जमात आसतली अपोस्तलाद ओरासांवाची मीस जाल्या उपरांत कुमसारां सांजे 4 ते 6 उपरांत मीस आनी उपरांत ही मिटींग अपोस्तलाद ओरासांवाची. सोनवाराक आनी आयताराक वेलेंटायन नायट हाच्यो तिकेटी विक्रेक आसतल्यो. 14वेर ही वेलेंटायन नायट जातली लिटल फिल्ड हे सुवातेर 6:30 आनी त्या उपरांत जाता ताणें येवचें ताका. सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं. तुमचें सगळें आसूं. सरपोत विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालून वचात. सणाच्या कामाच्या मोगान जिवन वावरात, त्यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितातूं उजवाडातूं शेवटाक आमी गायन गावया. के 4 पान 141, के 4 पेज 141. जिविताच्या जिवितातूं जिविताच्या जिवितातूं तुझें जिवीत म्हाका लाभो, जिवीत म्हाका लाभो, उजवाडाच्या उजवाडातूं उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखो, तुजो उजवाड म्हाका दाखो, वाटसुऱ्याच्या सांगातातूं वाटसुऱ्याच्या सांगातातूं आवाज तुजी म्हाका पावो, जिविताच्या जिवितातूं